Ponda Municipality Chairperson Ritesh Naik survived in his chair after a no-confidence motion tabled against him by 8 councillors fizzled out. The councillors failed to turn up at the meeting called to discuss the no-confidence motion on Friday. It was alleged that the motion was backed by MGP councillors, which the party strongly denied. Urban development at 11 a.m. Was conducted. Sufficient time was given to councillors to appear, and since none of the councillors appeared in the meeting, the requisition for no confidence motion by 8 of the councillors stands defeated. Next, the same chairperson will continue. No confidence motion is defeated. टायम वेस्ट केल्ला बसून जाता जेन्ना तुम्ही हाडटा तेन्ना थंय येवकूच जाय आनी मिटिंगेक तांणी येवन ते तांणी बसून म्हणजे नो कॉन्फिडन्साचेर ते जावंकूच जाय आशिल्ली म्हळ्यार ते आयले ना हांव तेंचे ते कारण कितें तेंच तुमकां बरे भशेन सांगपाक शकता हय तेंच तुमकां सांगपाक शकतले हांव कांय तेंच्या मनान वचपाक शकना थँक्यू आज जो नो कॉन्फिडन्स मोशन जो आज आशिल्लो म्हजे काडिल्लो तो अविश्वास ठरावन तो आज कोणूच कौन्सिलर येवना हेजो साबीत जाता की सगळे कौन्सिलर म्हाका सपोर्ट दिला असो हातून उदकच काढूं येता आनी सगळे कौन्सिलर ऑप्शन आशिल्ले सो हे डिफीट जाले आनी आमी आतां म्हाजें एकूच लक्ष आसा की हे उरिल्ले 4 महिने जितले प्रोजेक्ट्स आमी ते फॉलोअप करतलो आनी प्लस एवरी वॉर्डान जे कामां आमी ती 15 फायनान्स अंडर दी एडमिनिस्ट्रेट अप्रुवला धाडिल्ली ते सुद्दां फॉलोअप करून आनी डॅवलपमेंट प्रोजेक्ट सुद्दां फॉलोअप करून ते बेगीनचे बी 3-4 म्हयन्या भितर कशें स्टार्ट जावपाचें ते हांव आतां जर वेगान काम सुरू करतलो अशें सगळ्यांचो जें काम रितेशान केल्लें ताका तेजी पावती ताका मेळिल्ली आसा तेणी मान्यता दिल्ले ताका म्हणजे ते तांकां पडटले ताका विचारपाचें न्हू तेणे कितें तें करून आठ जाणां दिल्ली हाडुरान म्हणटा येवंक ना हांगासर ताका पडटा रितेशान रितेशान बी कितें केल्लें ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड टीवी